पद्धतीप्रमाणे नारळ दवरून सप्ताची सुरुवात केली आणि गटातर्फे सगळ्या गावकाराच्या भल्यासाठी सांगणे करून घेतली. त्याप्रमाणे ह्या वर्सा आम्ही 126 वर्सां सेलिब्रेट करता. वर्साचो सप्ताहाच्यान सुरू जाता. आमच्या एकूच आव्हान हा सगळ्या लोकांक वास्कोचे भक्त प्लस गोंयचे भायर आमी वास्कोचे भायरचे भक्त तांणी जसो टायम मेळटा तसो येवन दर्शन घेवन वचचें. कित्याक फाल्यां दनपारपर्यंत आसा, फाल्यां सांजचे परसून आयले जाता. पूण गर्दी करनासतना प्रत्येकानी आपली लायनीन उबे रावन दर्शन घेवन वचूंक शकता. आनी बाकीचे कार्यक्रम सगळे तुमकां खबर आहा, प्रत्येक समाजान गाणी दवरल्या सांजचे सुरवात मागीर ते पार आसतले. त्या भायर एटमॉस्फियर सगळें फेस्टीव एटमॉस्फियर एंटायर वास्को. ऑल्दो द टेंपल इज इन वन एरिया, सगळ्या वास्कोच्या सिटीचेंच हें बदलता पर्या 2 दिसां खातीर. आनी ते आतां एक 7-8 दीस उरतले तशेंच. हाजे पलीकडे आनी कांय ना, लोकांक फक्त येता तांचें आमी स्वागत करता समिती तर्फे. आनी दाम बाबा तुमी तुमचे कितें मागणें आहा तें करतले आनी दाम बाबा तुमकां आशिर्वाद मेळटलो. सर हे फावट चड प्रिकॉशन बी घेतिल्ले, जायती इन्स्पेक्शनां बी जालीं आनी हे फावट बरें सुरळीत कशें दिश्टी पडलें. तुमी सांगलें सुरळीत जालें म्हणजे आमकां हें मेळ्ळें सर्टिफिकेट. सी बेजिकली कितें आहा, ह्या वर्सा बिकॉज ते शिरगांव जे स्टॅम्पीड जालें ताका लागून गव्हर्मेंट एजन्सीज गॉट एक्टिवेटेड. आतां गव्हर्मेंट एजन्सी कितें आहा, कलेक्टर SP सगळे तांकां दे मे बी फर्स्ट टायम इन गोवा, म्हणजे दे नेवर अटेंडेड दीस सॉर्ट ऑफ फेस्टिवल. So their impression about Vasco Saptah was something different. That means everybody will come rush and there will be a lot of stampede. So they suggested a lot of ways and means. So one of the things which we did was the Vasco Saptah Utsav committee. आम्ही एक इन्शुरन्स केलो फॉर एनी इन द इवेंट ऑफ एनी स्टॅम्पीड ऑर एनीथिंग विच कवर्स ओनली द टेम्पल एंड द सराउंडिंग एरिया विच इज अवर पेरिफेरी ऑफ द टेम्पल. ते आमी तो इन्शुरन्स केलो. तातूंत परत सम फायर एंड हाजेरूय आसा. All that sort of a thing that has been covered. Subsequently, I think it's a very encouraging step. The municipality also took the lead, because then the question came, who's going to look after the entire Vasco? आमची म्हणजे entire Vasco जबाबदारी नाही. आमची जबाबदारी इतली जी देवाच्या एरिया पडतीच आणि ऑर्गनायज करपाची. आता फुडली जी एरिया ताका स्टॉल्स येतात आनी ताचे सगळे लायसन्स फी म्युनिसिपालिटी घेता. सो इट कम्स अंडर देर पर्यू. सो दे अल्टिमेटली गॉट कन्विन्स. And they also did an insurance, what I understand, worth almost 20 crores, which is a good sign, which will be a good example for all other festivals to
in future all other festivals in Goa, this has set a good example to others, and we hope that everybody will do it in the interest of the public and the Bhakta. येस सर, थँक्यू सर, थँक्यू. अंदू आमच्या श्री दामोदर भजनी सप्तकाक ही 126 वर्सां आमी मनयतात. त्या नदरेंतल्यान अंदू वर्सा जे आसा थोडे आमी बदल केले आनी म्हाका दिसता आतां ऑलरेडी भजनाक सुरवात जाल्ली आसा. सगळ्यात पयलीं म्हणटा तो आमी देवळांतलो जो क्रावड जातालो, गर्दी जाताली, ती गर्दी आमी कांय प्रमाणात कमी करपाचो प्रयत्न केल्लो आसा. तेतून आमकां खुबशे यश आयलां. आनी त्याच बरोबर आमकां आमचे सावथ गोवा कलेक्टर, ते बरोबर DIG आनी मागीर वास्कोचे DYSP, आमचे डेप्युटी कलेक्टर भगवान करमली, सगळ्यांनी मेळून फाटले जवळ जवळ आमी 15-20-30 एकामेका कडेन कोऑर्डिनेट करून आमी हें काम केलें. तेज्या खातीर म्हाका दिसता तेंचे आमकां बरे गायडलायन्स मेळ्ळे आनी तेज्या खातीर एक सिस्टमेटीक हांवें एक सिस्टम करपाचो प्रयत्न केलो जेणे करून लोकांक त्रास जावपा जायना. सगळ्यात पयलीं म्हणटा तो देवळांतलो आमी जो क्रावड आसा तो उत्सव समितीन कमी करपाचो प्रयत्न केलो आनी तो कमी करपाक आमी यशस्वी जाले. मेन म्हणटा ते गायक कलाकार असो किंवा भजनी म्हणपाचो किंवा बाकीचे जे लोक येतात तांकां आमी रिक्वेस्ट केला आनी तेंच्यांनी मान दिवन तितली उपस्थिती आमकां दिसोना. सो हो एक आमचो प्लस पॉयंट जालो. दुसरी गोश्ट आमी जागृती करपाचो खूब प्रयत्न केलो. लोकांक आमी पयलींच सांगलें की बाबा 11 ते 2 पर्यंत आमी मातशें खंय तरी प्रवेश बंद दवरतले. तेजोय आमकां फायदो जालो. तेच बरोबर आमी आयज लोकांक मंडपान आमी सगळे कडेन गर्दी तांकां त्रास जावचे न्हू भाविकांक म्हणून आमी सगळे कडेन फॅन घातलेले आसा. मंडपान आमी उदकाक पिवपाचें उदक दवरलेलें आसा. तेच बरोबर मंदिराच्या फाटल्यान आमी पुलीस बूथ एक रेडी करून दिला. तसोच हे सायडीन आमच्या उजवे सायडीक फायर ब्रिगेड दवरलेले आसा. हेल्थाची एम्ब्युलन्स स्टँड बाय दवरलेले आसा. 2 मोबायल आमी एम्ब्युलन्स दवरल्या. अशा पद्दतीन ओवरऑल जे आसा. दुसरी गोष्ट क्लिनलीनेसा खातीर म्युन्सिपालिटीन तयारी केल्ली आसा. सो सांगपाचें म्हटल्यार आमकां हे फाटी सगळ्यांनी बरें सहकार्य दिलें आनी हे फाटी जो आमचो सप्तक आसा तो बरे तरेन सुरू जाला. सगळ्यांक आमी देव बरें करूं म्हणटा आनी इतलेच विनंती करता की फाल्यांचो दीस पर्यंत सगळ्यांनी असो सहकार्य दिवचें आनी हो जो सप्तक आसा हो बरे तरेन सेलिब्रेट करपाक आमी सगळे एकठांय जावन वावरचे अशी म्हाजी सगळ्यांक विनंती आसा. आतां सगळ्यात पयलीं आतां आमचे 24 तासाचें भजन आसा तें सुरू जालां. जितून 23 भजनां आसा, स्थानीक भजनां, तांचें भजन सुरू जाल्लें आसा ऑलरेडी. हें भजन जें आसा हें फाल्यां दनपारां सोंपतलें. सो रातभरें भजन चालू आसा. एक जालें. दुसरें आयज सांजच्यो वास्को शहरान पोलीस क्वॉर्टर्सा कडेन नटराज थिएटरा समोर आमच्या साईबाबा मंदिरा कडेन आनी मुरगांव नगरपालिकेच्या फाटल्यान आमचे स्टेजीक उबारलेले आसात. त्या स्टेजींचेर गायनाचे कार्यक्रम जातले. फर्स्ट जो आसा हो पैलवाले समाज त्यांचो पार येतलो, तेंचें गायन आसा. ताच्या नंतर फाटोफाट नाभिक समाज आसा तेंचें गायन नटराजा कडेन जातलें. ताच्या नंतर आमचो दैवज्ञ ब्राह्मण समाज आसा. ताच्या नंतर विश्वकर्मा ब्राह्मण समाज आसा. मागीर बाजारकर समिती आसा आनी लास्ट आसा तो गाडेकर समाज. हेंचे पार आमच्या देवळा कडेन येतले. लास्ट पार जो आसा हो फाल्यां सकाळीं 4:30 ते 5 पावतलो देवळा कडेन. अशें करून आज रातभर गायनाच्यो मैफली आसा. गोंयचे तशे गोंया भायले बरे नामवंत गायक कलाकारांक हे फाटी सगळ्यांनी आमंत्रीत केल्लेले आसा. थंय सुद्दां खंय लोकांक त्रास जावचे ना म्हणून आमी थंय सब कमिटी काडून थंय सगळ्यांक कामां वांटून दिल्लेली आसा. तेच बरोबर आमी हेल्पलायन नंबरूय दवरलेलो आसा आनी लोकांक जाता तितले आमकां सहकार्य करचें म्हणून आमी मॅक्झिमम प्रयत्न करून हे कार्यक्रमाचें आयोजन करपाचो प्रयत्न केल्लो आसा.